सगळे प्रेस भावांक जालें स्टार्ट सगळे प्रेस भावांक येवकार. आयज एक खूब मोठो दीस आसलो आनी विधानसभेन एक मोठे जे आमचे रेजोल्युशन आसले ते म्हणजे पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन. गोंयकार कोण म्हणल्यार डिफायन करपाक लागून हू इज गोवन. तुमी पळयलां आसतलें आयचो दीस कितें जालें. आयज म्हाका खूब उमेद भोगता कित्याक एकूच कारण आसा तो म्हणजे जे आमकां इतलीं वर्सां अनकॉन्स्टिट्युशनल म्हणटाले, जो आमचो पक्ष प्रत्येक वेळा आवाज काडटालो, रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष सदांच आवाज काडटालो. पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन जे आमी डेफिनेशन काडलेलें आनी तें डेफिनेशन घेवन आमी प्रत्येक गांवांनी भोंवले, प्रत्येक आमदारांक मेळ्ळे आनी प्रत्येक आमदारांक आमी डिमांड केल्लो. जेन्ना आमचो पॉलिटिकल पक्ष पासून नासलो पण जेन्ना पक्ष जालो तेन्ना परत गांवांनी गेले, डिमांड घातलो आनी तेन्ना आमकां कितल्याशे जाणांनी अशें चॅलेंज केल्ली की बाबा तुमी कितें तुमचे कडेन जाय. हांव मुद्दम नांव घेवन सांगता. एकटो निलेश काब्राल त्या टायमार म्हणटालो की विरेश तुमचे कडेन कापस्ताद आसा, तुमचे कडेन कापस्ताद आसा जाल्यार तुमी एसेंब्लीन या, विधानसभेन या आनी विधानसभेन येवन पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन डिफायन करा आनी तुमचो जो कायदो आसा तो डिफायन करा. जेन्ना हांव निवडून आयलो, रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष प्रत्येक गांवांनी भोंवले आनी 10% मतां घेतली. प्रत्येक गोंयकारांनी आमचेर खूब विश्वास दवरलो आनी एकूच कारण तो आसलो म्हणजे पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन, जो खूब मोठो. कित्याक गोंयकार आजून पर्यंत आमकां स्वतंत्र जाले 1961च्यान आजून पर्यंत पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन म्हणटा तो आजून पर्यंत डिफायन केल्लो ना. आनी जेन्ना हो कायदो आमी घेवन गांवांनी लोकां फुड्यान गेले आनी लोकांनी मान्य करून घेतले, 10% मतदारांनी मान्य करून घेतले की हो असो कायदो जावपाक शकता म्हणून. पूण हो सरकार, हो बीजेपीचो सरकार आसा, त्या सरकारान केन्नाच मान्य करून घेवना. जेन्ना हांव निवडून आयलो त्या निवडून येवन हांवें पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन बील घातलें आनी तें बील डिफायन करपाक की पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन कोण आनी तितून कितें हक्क आमी घेवपाक शकताले. बट त्या टायमार पासून आमची फकाणां गेली. म्हाका याद आसा तो दीस ज्या दिसा हांवें विधानसभेन तसोच आवाज काडलेलो आनी पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन कित्याक तुमी घेवना, कित्याक तुमी हें बील जें आसा तें इंट्रोड्यूस करूना हें सांगलें. आनी त्या टायमार हांगातले थोडे आमदार, जे रुलिंगाचे आमदार, थोडे मिनिस्टर आनी सीएम त्या टायमार उलोवन दाखयलें की तुमचो जें बील आसा तें अनकॉन्स्टिट्युशनल आसा, तुमचें बील कायद्यान बसना, तुमचें बील ह्या देशाच्या घटनेन बसना. आनी अशें उलोवन तेंच्यांनी म्हाजेर तोमडो मारलो. हांवें तांकां तेन्नाच सांगलें आमी हें तुमकां दाखयतलें आनी तुमकां प्रूव करून दाखयतलें की आमी कशें सारके आसा आनी तुमी कशें रॉंग आसा. आनी आयज तो दीस येयलो. आयज आमचें रेजोल्युशन, जे प्रायवेट मेंबर रेजोल्युशन आसले, जे इतलीं वर्सां आमी वाट पळयताले, ती वाट पळोवन आमकां तें रेजोल्युशन लागलेलें आनी तें रेजोल्युशन कायद्याच्या घटनेनुसार आनी ह्या एसेंब्लीच्या रूल एंड प्रोसिजराच्या अधिकारान आमकां तें रेजोल्युशन लागून तें रेजोल्युशन आयज घेतलेलें. जेन्ना डिफायन गोवन आवर पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन म्हणून एक क्लियर कट डेफिनेशन आसा आनी हितून आमी फुडें आनी कांयच नासलें. हें रेजोल्युशन जेन्ना येयलें तेन्ना स्पिकरान म्हाका अलाव केलो. हांव स्टार्ट करता तेन्नाच जो मुखेलमंत्री आसलो गोंयचो तो उठलो आनी तो सांगपाक लागलो की हें डेफिनेशन आसा, पर्सन गोंयकार म्हणटा तें डेफिनेशन आसा, ओरिजीन गोंयकार कोण आसा तो डेफिनेशन आसा. आनी तेणेन हो एक्ट तो तुमकां मुद्दम दाखयता. द गोवा सक्सेशन स्पेशल नोटरीज एंड इन्व्हेंटरी प्रोसिडींग एक्ट 2012 हो ह्याच सरकाराचो एक्ट. हो एक्ट वाचून दाखयलो. हांव तुमकां मुद्दम वाचून दाखयता. ऑल पर्सन हू प्रायर टू 20th December of December 1961 were governed by the provision of Civil Code of 1867 has in force is erstwhile Portuguese regime over Goa and which continued in force for vital of subsection 1 of section 5 of Goa Damaning Administration Act 1962, 1 of 1962 has adopted by the military governor of Goa Damaning Bill order number 175/2/MG dated 31st May 1962. हे सांगले. तशेंच बी any person born in Goa or parents governed by the provision of Civil Code of 1867 which is at present in force of Goa which was in force prior to 20th December 1961. C. Any person born outside the state of Goa of parents who are or are governed by the provision of said Civil Code of 1867 unless such person declares that he does not desire to be governed by the provision of this act at any time before the expiry of 3 years from the date he intend
majority or before the expiry of 3 years from the date he comes from outside of the state of Goa before the special notary having office in sub district where such person resides. म्हटल्यार हो जो कायदो आसा हो कायदो क्लियर कट गोंयकार कोण हो डिफायन करता आनी हेच आमी सांगताले हेच आमी उलोवन दाखयताले. तुमकां आनी एक दुसरो दाखयता जो पोर्चुगीज सिवील कोड 1867 हो आसा हो कायदो आसा आनी ह्या कायद्यानुसारूय सेम म्हटल्यार सेम डेफिनेशन सांगता. तिसरो आसा गोवा कोड ऑफ कोमुलदार ह्या कायद्यानूय सेम बरयल्लें आसा 1961 जी कट ऑफ डेट आमी सांगताली तीच कट ऑफ डेट आसा. आनी एक तुमकां दाखयता हें जें आसा ते इन्कम टॅक्साचो आसा आनी हो इन्कम टॅक्स एक्ट जो आसा 1994 एमेंडमेंट जालें आनी सेक्शन 5A हो एमेंड जालो आनी ह्या एमेंडमेंटाच्या अंडर जेन्ना सेंट्रल गव्हर्मेंटान मान्य करून घेतलें की हो पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन आनी सेम जो नोटरीज एक्टान आसा तेच डेफिनेशन थंय लागू जालें. तुमकां आनीक जो कॉन्स्टिट्युशनाचो जो जेन्ना आमकां खूब जाण म्हणटाले की तुमी अनकॉन्स्टिट्युशनल आयज तुमचेर एक थापड पडलेलो आसा आनी हांव आनीक सांगता जेन्ना आमकां अधिकार दिल्लो आसा इन आर्टिकल 29 कॉन्स्टिट्युशन ऑफ इंडिया हो तुमकां वाचून दाखयता हो आर्टिकल 29 आसा कॉन्स्टिट्युशन ऑफ इंडियेचो आनी ह्या घटनेन आमकां प्रत्येक स्टेटीक रायट दिल्लो आसा. सो हांव तुमकां मुद्दम वाचून दाखयता. एनी सेक्शन ऑफ सिटीजन रेजायडिंग इन इंडिया हॅविंग अ डिस्टिंक्ट लँग्वेज script or culture of its own has the right to conserve and promote its language, script and culture. आता हितून कितें जाता आमची लँग्वेज जावन आसा कोंकणी आनी ही ऑलरेडी रिकॉग्नायज आसा 8th शेड्युलान. आमचो जो स्क्रिप्ट आसा जी देवनागरी आसा जावं रोमी स्क्रिप्ट आसा आमचो कल्चर आसा आमचे धालो आसा आमचो शिगमो आसा आमचो मांड आसा आमचे तियात्र आसा आमचे सेजांव आसा अशे कितलेशे आमचो कल्चर जो आसा हो कल्चर आमकां दाखोवन दिता की आमी एक युनीक स्टेट आसा. आमकां अधिकार आसा की आमचो हे जो कल्चर आनी बाकीचे सगळे आसा हे राखून दवरपाचे आनी हितूनच आमकां संविधानान अधिकार दिल्लो आसा ह्या कॉन्स्टिट्युशन ऑफ इंडियन अधिकार दिल्लो आसा की आमी एंटी नॅशनल न्हू आमी कॉन्स्टिट्युशनाचो घटनेक घेवन फुडें वयता आमी कॉन्स्टिट्युशना वांगडा आसा आमी नॅशनलिस्ट ह्या अधिकारान आमी हे जो पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन बील आसा तें घातलेलें आनी आयज पासून आमी त्याच अधिकारान पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन डिफायन करचो गोंयकार कोण हो डिफायन करचो हें घातलें. बट ह्या आयज प्रूव केल्लें आसा ह्या बीजेपी सरकारान की तांकां गोंयकाराक हक्क दिवपाचें ना. तुमी समज जो हावजींग बोर्डाचे तुम्ही डेफिनेशन हावजींग बोर्डाच्या एक्टान तुम्ही डेफिनेशन अलाव करपाक शकता नाजाल्यार तुम्ही बाकीच्या हितून ह्या कायद्यांनी कित्याक करपाक शकना. तुम्ही एवरी टायम सांगता डॉमिसायल कोणाक पिशान काडपाक सोदता. आयज गोंयकारांनी चिंतपाक जाय आयज प्रत्येक गोंयकारान चिंतपाक जाय की हे करता कितें हे फक्त गोंयकारांक फोटोवपाक सोदता. आमी जेन्ना विधानसभेन आसले हांव एक सामान्य गोंयकार पण प्रत्येक गोंयकारांनी म्हाका निवडून दिलो. आयज सानाद्रीच्या मतदारसंघाच्या लोकांक हांव दिसता की तेंच्यांनी म्हाका फुडें हाडलो आनी आयज ह्या विधानसभेन वचून आमी प्रूव केलें की गोंयकार कोण आनी गोंयकाराचे जे स्टेटस आसा कितें आसा हो दाखोवन दिल्लें आसा. आनी हांव परत एकदां सांगूंक सोदता ह्या बीजेपी सरकाराक की तुमी कितलेंय आमकां फोटींग म्हणा कितलेंय आमकां कितें म्हणा पण आयज गोंयकारांक खबर आसा आनी आयज गोंयकारांनी पळयल्लें आसा तुमची फोटींगपणां तुमी कशें नाडटा ते गोंयकारांक कशें फटयता ते तुमी कामां जावं धंदे जावं कशें खाता आनी कशें भायल्यान हाडटा ते आयज तुमी तांकां कसो प्राधान्य दिता आनी आमकां कशें फाटी मारता हे प्रत्येक गोंयकाराक पळयल्लें आसा. आमचो जागे कशें काबार करता आमच्या जाग्याचो जो अधिकार आसा तो काबार कसो करता. बाकीचे स्टेटींग रायट्स आसा जावं ते उत्तराखंड आसूं जावं ते हिमाचल प्रदेश आसूं जावं ते झारखंड तेंच्यांनी आपणाचे जागे आपणाचे अस्तित्व सांबाळून दवरलें आसा जावं ते नॉर्थ इस्टर्न स्टेट्स ह्या प्रत्येक स्टेटीक अधिकार आसा. आनी आमची जी स्टेट आसा ही सगळ्यांकून ल्हान स्टेट आसा फक्त 3702 स्क्वेअर किलोमिटराची एरिया असलेली एक ल्हान स्टेट एक माणकुलेशें गोंय आमचें आनी हें गोंय राखपाक लागून हे कांयच करिना. हे फक्त गोंय सोंपोवपाक उठलेलें आसा गोंय काबार करपाक उठलेलो आसा. हो बीजेपी सरकार आनी हो मुखेलमंत्री हेडेड हे बाकीचे सगळे आमदार जे 33 आमदार आयज उठताले आनी बोवा मारताले तांकां फक्त जाय आसलें कितें डिस्टर्ब करपाक मात आमी डिस्टर्ब जावपाक येवंक ना. आमी कायदो घेवन येयल्ले आसा आमी कायद्याचो पालन करून फुडें वयता. आमकां प्रत्येक गोंयकार जो आसा तो बॅकबोन आमचो आसा आनी तो फुडें व्हरता. आयज कितलेशे एक्सपर्ट्स जे आयज आमकां पळयता आनी जेंच्यांनी आमकां मदत केल्ली आसा इतलीं वर्सां तांकां हांव खरेंच देव बरें करून म्हणूंक सोदता. कित्याक आयज हो दीस इतलो उमेदीचो दीस आसा कित्याक गोंयकार कोण तो डिफायन जाल्लो आसा. आनी हें हांव आनी एकदां सांगता की आमकां न्हीद पडपाची ना. जेन्ना बरें आमी ह्या विधानसभेन आनी ह्या घटनेन
गोंयच्या घटनेन या गोंयच्या कायद्यान आमी हाडिना पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन. आमी लोकां कडेन वयतले, लोकां कडेन मागणी करतले की बाबा हें पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन आसा. गोंयचो रायट प्रोटेक्ट जावपाक जाय, गोंयकारांचो रायट प्रोटेक्ट जावपाक जाय. आनी ही म्हाजी मागणी न्हू, ही प्रत्येक गोंयकाराची मागणी आसा. आनी ही राखतले जाल्यार म्हाका दिसता गोंयकारांनी फुडाकार घेवपाक जाय. आनी ह्या बीजेपी सरकाराक एक आव्हान करता की तुमी फोटिंगपणां केल्ली आसा पळय ही आयज एक्सपोज जाल्ली आसा, एक्सपोज. आनी तो काब्राल आनी तो दुसरो मायकल लोबो, तुमी दोगूय थंय बोवा मारताले, तुमी उडोन उडताले. म्हाका खबर ना तुमचे खंयच्यान हें आसा ते, तुमी ह्या डेफिनेशनान बसना म्हणून काय उडटाले, होय प्रश्न चिन्न पडटा. तेंय आमकां फायंड आवट करपाचें आतां पडटलें. पूण एक सांगपाक सोदता, आयज दोतोर प्रमोद सावंतान प्रूव केल्लें आसा की गोंयकार कोण तो सांगलेलो आसा. हें फक्त आतां डेफिनेशन घालपाक जाय, कायद्यान घालपाक जाय. आनी हे जेन्ना म्हाका भायर काडलो, हे प्रत्येक गोंयकार जो उमेदीन पळयतालो, गोंयानूच न्हू जगभरान, गोंयकार जो आसा तो जगभरान आसा, जावं तो UK आसा, जावं तो US आसा, जावं तो दुबय आसा, ह्या प्रत्येक कडेन हो गोंयकार आसा. आनी हो गोंयकार आयज पळयतालो आमकां की आमचेर तेजेर एक उमेद आसली की गोंयकारांचें डेफिनेशन आयज येतलें आनी हें डेफिनेशन पास जातलें आनी हेका कितें तरी कमिटी बसयतले आनी आमकां आमचो रायट मेळटलो. मात आयज हेंच्यांनी म्हाका भायर घालून ह्या गोंयकारांची जी उमेद आसा तोडलेली आसा. पण एक सांगपाक सोदता गोंयकारांक, आमी जागृत जावपाची गरज आसा, आमी एकठांय जावपाची गरज आसा आनी हेंकां धडो शिकोवपाची गरज आसा. कित्याक हे दिल्लीच्यान आमकां रूल करपाक सोदता, तेकाच लागून म्हाका दिसता दिल्लीच्यान हेंकां सत्ता येयल्लो, तो सत्ता भायर काडटा म्हणून जाल्यार हांव परवा करिना. कित्याक भायर काडपाक आमकां निवडून दिला उलोवपाक. आमी समज सत्याच्या मार्गान उलयना जाल्यार हांव फोटींग उलयतलो आनी तांकां सांगता, हे 33 आमदारांक सांगता, हांव एकटो आसा, उबो रावतलो, झगडटलो तुमचे कडेन, तुमी कितलेय बोवा मारा, तुमी कितलेय म्हणा. मात आमी कोणाचे रुपया खाल्लेलो ना, आमी पयशे दिवन निवडून येवना. आमकां लोकांनी निवडून दिला, सानंद्री मतदारसंघाच्या लोकांनी निवडून दिला, गोंयच्या लोकांनी म्हाका निवडून दिला, लोकांचो आवाज म्हणून ह्या विधानसभेन येवपाक लागून. आनी आमकां हे बीजेपी सरकार जो आसा ते सदांच एंटी नॅशनल म्हणटालो. हांव परत आतां सांगूंक सोदता, हो बीजेपी सरकार जो आसा हो एंटी गोवन जावन आसा, हो गोंयकाराचो विरोधी आसा, हे गोंयच्या विरोधी सरकार आसा. आनी हें आयज ह्या विधानसभेन प्रूव जाल्लें आसा. विरेश, आणि एक तुमी निलेश काब्रालाचेर उलयले. निलेश काब्रालाचेर फाटीं तुमी अशें उलयलें की ते लोक उलयतात कित्याक एसेंब्लीन, कारण तांकां खंय तरी सरकाराक फोर्स करून की मंत्रीपद घेवपाक. तेन्ना तेंच्यांनी म्हणलें की विरेशान पयलीं सारको उलोवपाक शिकचो आनी तेज्या पयलीं तेणें आपले तेंचें गोवोरमेंट येवन मागीर मंत्रीपद घेवचें आनी मागीर दुसऱ्यांच्या मंत्रीपदाचेर उलोवप म्हणून. पळय, निलेश काब्रालान आयज जशें म्हटलें पळय, हांव पयलू म्हणपाक सांगपाक सोदता की निलेश काब्रालान पयलू तो लॉ मिनिस्टर आसलो, पूण तेणें पयलू कायदो शिकचो, कायदो वाचचो. जो आयज मुखेलमंत्र्यान तुमकां एक्सपोज केला, जे तुवें विधानसभेन उलयल्लें ते तुजें एक्सपोज जाल्लें आसा. तुवें हेज्या पयलू जेन्ना बोवाळ घालतालो आपूण असो तशें हे कायद्यान बसना, हितून बसना, होच तो निलेश काब्राल. तुमी मुद्दम विचारा ताका, तूं कायदो शिकलेलो आसा काय म्हणून. तुमच्या मुखेलमंत्र्यान तुका एक्सपोज केल्लो आसा आनी निलेश काब्रालाक चड जाय नाल्यार तेका विचारचें की तुमच्या गांवांत कितें चल्लां, तुमच्या मतदारसंघात कितें चल्लां तें जाय नाल्यार आमी कशें एक्सपोज करपाक जाय. आतां फुडले टायम आसा तितून आमी सारकें एक्सपोज करता, कशी जो वायलेशन करता, इको सेन्सिटीव झोन आसा थंय STP प्लांट हाडटा जावं आनी कितें हाडटा, हें सगळें आमकां जाय नाल्यार काडपाक जाता आनी तें काडटले आमी. टायम येतून सगळ्याची जी कुंडली आसा पळय, हे जे बोवाळ मारताले पळय तांकां आमी सोडपाचें ना. कित्याक तुमी हांगा तुमकां निवडून दिला गोंयकारांनी हांगा येवपाक, काय तुमकां भायल्यान निवडून दिला. तुमची वोट बँक जी आसा ती वोट बँक तुमी साल्वार करपाक कोण येवन कानान फू करता आनी तांकां सांगता अशें तशें न्हू. कित्याक तुमकां ती बस्त्यो केल्ल्यो आसा, तुमी स्लम्स केल्ले आसा आनी ह्या स्लम्साच्या नेटाचेर तुमी निवडून येता, तुमी गोंयकाराच्या नेटाचेर निवडून येना. सो तुमकां तांकां सेव करपाक जाय म्हणून तुमी बोवाळ मारताले. तुमी उठताले बाबा आमी भायल्यान लावन कितें करतले. हांगा तुमच्याच मुखेलमंत्र्यान डेफिनेशन जें आसा तें रीड करून दाखलेलें आसा. आनी हें जो आसा हो तुमचेर एक थापट आसा, ह्या निलेश काब्राचेर थापट आसा, ते मायकल लोबोचेर थापट आसा. ते आयज उठताले स्प्रिंग लागलेले भशेन उठताले पळय, ताका वचून तुमी आयज विचारा नाल्यार आयज चायेक बसत, नाल्यार आयज म्हाका दिसता तुमी आयज रातचे जेवणाक तेज्या वांगडा बसत आनी तुमी उलया की बाबा हें कितें जालें, कशें जालें, कित्याक लागून जालें. हें सगळें तुमकां म्हाका दिसता तुमच्यांनी स्टडी करपाची गरज आसा. सरकारान आयज एक सर्क्युलर काडला, घरां जी आसा ती लिगलायज, पयलींचे बीन कितें स्ट्रक्चर्स आसा ह्या गजाली कडेन कशें पळयता, कारण खुबशे त्या टायमाचे सुद्दां हे आसूंक शकता. पळय कशें आसा, आतां सरकारान एक सर्क्युलर काडला. हो सर्क्युलर कितें हांवें आजून पर्यंत तरी वाचूंक ना, पूण सर्क्युलर कसो आसा, कितें आसा, कोणाक लागून आसा, तो गोंयकारांक लागून आसा, भायल्यांक लागून आसा. कोण भायले आसा तेय रेग्युलर जाता, ती स्लम आसा तीय रेग्युलर जाता, ती बस्ती आसा तीय रेग्युलर जाता, ती खंय जमीन आडेल्ली जुवारी स्कॅम जाला तशी तीय रेग्युलर जाता. म्हणजे प्रत्येक कडेन तुमी रेग्युलायज करपाक सोदता, ते कोणाक करपाक सोदता, गोंयकारांक करूंक सोदता काय भायल्यांक करूंक सोदता, हो प्रश्न चिन्ह आसा. आनी आयज जे डेफिनेशन घातला हें डेफिनेशन घालून तुमी रेग्युलायज करा. हांव म्हणटा तें
आमी तूं आयज सीएमान मुखेलमंत्र्यान आयज स्टेटमेंट दिलो आनी ताणें सांगलें तुमी विचारपाक जाय हें कित्याक आतां म्हाका अलाव करपाक ना मात तुमी विचारपाक जाय प्रेस भावांनी विचारपाक जाय की हें डेफिनेशन काडून तुमी कित्याक रेग्युलायज करिना हें रेजोल्युशन हें डेफिनेशन लागता हें नोटरीज एक्टान आसा सो तुमी कित्याक करिना आनी अशेंच तुमी बाकीच्या कायद्यांनी हें कित्याक हाडिना हो प्रश्न आसा हो प्रश्न तुमी प्रेस भावांनी तेंचेर विचारपाक जाय विनेश बाब रिगार्डींग ह्याच संदर्भांक आसा पयर 21 तारखेक सावथ गोवा कोमदाद एडमिनिस्ट्रेटर आसा तेणें एक ऑर्डर पास केली चिकोडणा बोगमाळो हांगा इलिगल स्ट्रक्चर 4/1 ह्या कोमदादीच्या जाग्यार बेकायदेशीर बांदलेलें बांदकाम मोडपाक जो आदेश दिल्लो आसा आनीक अशें एक्सपोज केल्लें आसा आमी गांवकारी मार्फत तितूंत एक मंत्री आसा सरकाराक तेजे वरदा आसतान हो जाला आनी तेजो OSD त्यो 19 ऑर्डरी आसा त्यो कलेक्ट करपाक गेल्लो सावथ गोवा हितून हेजेर तुका कितें म्हणपाचें पळय कशें आसा इनलिगलिटी ह्या सरकाराचे DNA आसा हांव कित्याक सांगता ह्या सरकाराचे DNA आसा सरकार ह्या BJP सरकाराक जाय नाल्यार हें सगळें स्टॉप करपाक जाता ते फक्त थंय भाशणां दिता मात हांगा सगळी इनलिगलिटी चलता हो सरकाराचे अधिकारी करता कितें हे अधिकारी फक्त तांकां सपोर्ट करपाक आसा तेंच्यांनी एक्शन घेवपाचें आनी जेन्ना एक्शन घेता तेन्ना अश्यो घडणुको घडटा हें पळोवन खूब वायट दिसता कारण कोमुलदाद जो आसा हो गांवकारी सिस्टम आमच्या जाणट्यांनी राखून दवरलो गोंयकारांक लागून आनी हो आयज भायले घेता आनी भायले आपूण जाय तशी इनलिगलिटी करता ती व्हडली घरां बांदता बंगले बांदता बिल्डिंगो बांदता कोण स्ट्रक्चर बांदता स्कॅपी यार्ड बांदता सगळें चालूच आसा बट हेका स्टॉप करतलो नियंत्रण हाडटलो जाल्यार तेकाच लागून कायदो आसा आनी ह्या कायद्याचें पालन समज सरकार करिना जाल्यार कोण करतलो सरकार फक्त फोटिंगपणां करपाक आसा अशें आमकां भायर घालपाक आसा ही फोटिंगपणां लोकांक दिसता आनी हांगा कोमुलदादीन बसून हेंच चालू आसा कोमुलदादीन फोटिंगपणां जाल्ला फक्त पयशाक लागून हांगा पयशे जागो म्हटल्यार पयसो जाला आनी पयसो म्हटल्यार जागो जाला सो हेका आमी तरी निशेध करता आनी हेज्या बाबतींत जावं बाकीचे असले कोमुलदादीचे कितलेच आसूं हो आमी सुरवाती पासून आजून पर्यंत आमी हो इश्यू कोमुलदादीचो घेत आसा आनी हेजे फुडेंय घेतले होच मिनिस्टर म्हणून पयर एक स्टेटमेंट केल्लो त्या मिनिस्टरान लोकांची घरां इतली पासून आसा ती मोडपाची हे बेश्टे कारण आसा आनी हे असले इलिगलिटीचे वाचोवपाक वोट बँक साल्वार करपाक जाय हें आयज दिसून येयल्लें आसा आनी आयज ह्या विधानसभेन प्रूव जाल्लें आसा की तांकां गोंयकारांक मात्तूय पडलें ना तुमकां खबर गोंयकारांचें पडलें ना दिया मरे गोंयकारांक 200 स्क्वेअर मिटर प्लॉट ते दिवपाचें ना मात भायल्यांक तुमी पयलू दिता म्हटल्यार कितें आसा की हेंकां फक्त जाय भायले आनी ते भायल्यांची वोट बँक तांकां फक्त गोंयकारांक काबार करपाक जाय फक्त गोंयकारांक जे कार्यक्रम आसा तांकां आपोवपाचे आनी मागीर तांकां गोंयकारांक जॉबाचे हितून जावं आनी कितें हितून ते फोटून उडोवपाचे ओपोजिशनान तुमकां सपोर्ट केला आयज ऑपोजिशनाचे हांव खरेंच देव बरें करूं म्हणटा आमचे ओपोजिशन MLAजांक तेंच्यांनी आयज खूब बरो सपोर्ट केलो आनी तेंच्यांनी वांगडा रावले सो तांकां खरेंच काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणून सोदता आनी अशेंच फुडें पासून आमी गोंयकारांक लागून आवाज काडपाक लागून सदांच उबो आसतलो आमी सदांच गोंयकारांक फुडें घेवनूच फुडें वयता आनी अशेंच म्हाका दिसता आवाज जो आसा हो गोंयकारां वांगडा घेवन आसपाक जाय थँक्यू